आनी सांकवाळ ही गॉज आजची न्हू ती पुर्वजांनी शेंकड्या काबार जाली. आतां हिंगा प्रॉब्लेम कितें जालो, आयज म्हाका दिसता जो पण प्रायम मिनिस्टर आहा इंडियेचो तेका असले लफडे करपा नाका. कित्याक पयर प्रायम मिनिस्टर नातालां दीस जेजूचेर पळय ताणें भाशण दिलां तें आख्या संवसारान लोकांक चयलो की तेका बेवभाव करपाचें ना म्हूण ताणें दाखयलां ते भाशेचेर. आतां हिंगा कितें जालां सांकवाळ आज पासून आमी गोंयांत क्रिस्तांव मुसलमान हिंदू आहाय आमचे मदें केन्नाच बेगोरतार जावपाक जायना आनी जावं ना. इतले वर्स जाले, आज म्हाका 70 वर्स जाली, हांवें तरी केन्ना चयलें ना आमचे मदें केन्ना हो वेगळो जाता. म्हाका खबर आहा दिवाळीक हांव जायते हिंदू बांगेक विसको पळयता, गोणसाक हांव तेंगेर विसको पळयता, ईदाक हांव मुसलमानांगेर विसको पळयता. तेन्ना क्रिसमस पळयत जेजू आमगेलो जल्मत तो दीस 25 तारीख पळय म्हणटा ती संवसारांत न्हू आखो संवसार मानून घेता. ते खंयचे कास्ट आसा, खंयची जात आसा, पूण लोक संवसाराचो तेका मानून घेता, जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान. आनीक गोंयांत तरी आमी सारके एकठो नाय, गोंयांत तरी आमी केन्ना जालो ना. आनी जे दिसा सांकवाळ जो पळय एक आवाज कोताय म्हाका दिसता तो तेमी बंद करपाक जाय. कित्याक ज्या दिसाक जेजू म्हणटा जल्मता त्या दिसाक तरी आज सगळो लोक तरी आमकां तरी आज ते तरी मान दिता. जाल्यार कित्याक अननेसेसरी प्रॉब्लेम सांकवाळे इगोजेक कितें वायट केलें थिंगा? सांकवाळे इगोज जाल्ले कितले वर्स जाले थिंगा? पुर्वजां ती जी इगोजेची ती इगोज कितें तेचें करून भासाभास जाता म्हण इगोज म्हणून ते इगोजेची इमाज आसलो ती ते इगोज त्या तेंपाक न्हंय उडी मारून ती आज येवन आज आमची इगोज येना. आनी सांकवाळेचो लोक ते सतायसाय ते उम्याक सगळो लोक येतालो. सो हांव म्हणटा फाल्यां सांग 5 वाजाचे फेस्त तें कोणाच्यानूच बंद करपाक जायना, अधिकार ना कोणाकूच. कित्याक लागून बंद करप? 5 वाज पळय म्हणटा त्या गांवचो पूत आज त्याने जेजूचो परगोट आख्या संवसाराक केलो. जेन्ना तो श्रीलंका बी वचोन पावसांतल्यान भिजोन त्याने इतल्यो मिलाग्री केल्यो आनी त्या टायमाचेर 5 वाज सांज जालो. आज तेगेल्या गांवांत 5 जाल्या गांवांत सांकळेक आमी जे पळय 20 फाल्यां फेस्ता तें फेस्त बरें ओरान करपाक जाय. आनी हांव मागोतां कोणाच्याय तरी तकल्यान कितें तरी गेलां तें तुमी इसरा, तें सारकें ना. कित्याक आमी भाव भयण्यो म्हणून आमी सारके हिंगा इतले तेंप भयल्ले आसा. आमी केन्ना वेगळोजार केलो ना आनी जावपा नाका. कित्याक गोंया एकूच शांतीचें गोंय म्हूण संवसाराक मानता. संवसाराचो लोक आज अजापता गोंया येतलो लोक जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान इतलो एकवट आहा तो एकवट आमी खंय ना म्हूण आज आमगेली हिस्ट्रीन गेल्ली आहा. ती हिस्ट्री पिड्यार करपाक जायना. देखून हांव मागतां कोणाच्याय तरी तकल्यान तरी कितें असो तेसो आहा तें विसरा. कित्याक हांव क्रिस्तांव म्हज्या आनी हिंदुआले धर्माचेर वायट वचपाक जायना. म्हज्या आनी
मुसलमानांगेले धर्माची वाट वचपाक जायना. तो तरी मुस्लीम तेणे मुगेले क्रिस्तावले हिंदूवाले हेजेर वाट वचपाक जायना. आनी तो तरी हिंदू तेणे क्रिस्तावले मुसलमानालेचेर वाट येवपाक जायना. कित्याक आमगेलो धर्म एक एकल्यान सांबाळपाक जायो. आनी हांव मागतां सगळ्या कडेन गोंयचे मुगेले भाव भयणां कडेन जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव आमी सदांच एकवटान रावया. संवसार म्हणटा फोगान आज जाल्ल्या फायल तो मनीस ना. आमी येतले वयतले पूण संवसार आसतलो आनी जेजू म्हणटा आसतलो आनी देव म्हणटा सदांच आमी मानून घेवपाक जाय. तूं कोण देवाक मानता तो तूं जाणा तुगे देवाक, हांव जाणा म्हगे देवाक, तो जाणा तेगे देवाक. ते पासत आमी आमगेले धर्माचेर येवपाचें न्हू. आमी सदांच मै भाशेन भोंवया. आमी जेन्ना पयलीं पळय वयताले ईदाक हांव क्रिस्तांव बरोबर हांव ईदाक वयतालो, हांव क्रिस्तांव बरोबर हांव गणसा वयतालो. तो हिंदू भाव मुगेलो क्रिस्मस येतालो, तो मुसलमान भाव मुगे क्रिस्मस येतालो. ते भाशेन आमी भोंवया आनी बरो सुसेग गोंयां हाडपाक आनी गोंयां सुसेगाद मोडपाक गोंयां म्हणटा शांतीकायेचे मनीस म्हणून आमी तेंच आमी दवरपाक जाय.